द डेलिगेशन वेंट एंड मेट द वेस्ट ट्रीटमेंट मिनिस्टर. ताणें आमकां एश्योरंस दिला की आपूण काल व्हिडियो पळोवन एमडीक ताणें सांगलां आपूण आपयलां, ताबडतोब ते बंद करपाक लायता. आयज गोंयच्या प्रत्येक वाठारांत कचऱ्याची समस्या वाढत आसा. अशेंच कुडचडे वाठारांत रावपी स्थानीक लोकांक ह्या कोयराचो त्रास असो पडटा. 2014 वर्सा सावन प्रधानमंत्रीन स्वच्छ भारताचो नारो सुरू केल्लो, पूण गोंयांत हाची परिस्थिती उरफाटी आसा. कचरो मॅनेज करपाक गोंय सरकार फेल जाला अशें GPCC प्रेसिडेंट अमित पाटकर हांचें म्हणणें आसा. कुडचडे हार्ट ऑफ द सिटी नगरपालिका वाठार आनी ताच्या सरभोंवतणी कचरो हाडटा, थंय सेग्रिगेशन करता, थंय स्टोरेज करता आनी थंयच्यान 1 किलोमिटराच्या अंतरार आशिल्ल्या प्लांटांत व्हरता. जंय कचरो डंप करता थंयच्या 100 मिटराचेर स्थानीक आमदार रावता, तरी ह्या कचऱ्याच्या समस्ये विशीं आमदार गंभीर ना. सरकार नगरपालिका लोकां कडल्यान गार्बेज कलेक्शन टॅक्स घेतात, पूण टॅक्स कसलो? कचरो काडून लोकांच्या दारांत उडोवपाचो असो आरोप अमित पाटकर हांणी केला. लोकांनी केल्ल्या कागाळी उपरांत अमित पाटकर अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराक मेळपाक थंय आयिल्ले. स्थानिक हेल्थ ऑफिसरान स्ट्रिक्ट सांगिल्ले की कंप्लीट रेजिडेंटल एरिया आशिल्ल्यान ह्या जाग्याचेर डंपिंग करपाक मेळना. तरी हाच्या उपरांत कोणी हांगा कचरो डंप केलो जाल्यार आपूण ताचेर कारवाय करतलो अशेंय सांगिल्ले. पूण सगळें जाल्या उपरांत हें प्रकरण परतून सुरू जालें. लोकांची समस्या सुटावी करपाचें सोडून अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर वाऱ्यार भोंवता अशें अमित पाटकर हांणी मुखार सांगलें. कचऱ्या खातीर स्थानीक लोकांक दुयेंतांक तोंड दिवचें पडटा ही पुराय कॉन्सप्रेसी पळयली जाल्यार दीस इज अनादर वे ऑफ लँड ग्रॅबींग. हातूंत TCP मंत्री इनवॉल्व आसतलो. येता त्या बुधवार मेरेन जर हाचेर उपाय जायना जाल्यार आमी तो पुराय कचरो व्हरून आमदाराच्या दारार उडयतले अशें अमित पाटकर हांणी मुखार सांगलें.